And who puts all our wishes into song. And today, to put the wishes into song, we have a very, very special person to come and sing. A very well-known theatrist, not only in Goa, but all around the world. He is affectionately known as Comedian Philip. Ladies and gentlemen, the father of the bride. No one's clapping. Thank you. No. खुशाल कायन मुरगोट्टा काडी समचे सोगन्याचे पोरकास लेले पोडून सोबीत जोडे तुमच्या दोगाईचे सोयरी सेजारी इष्ट इष्टिनी मागणे कोतात खुशीचे जोल्माचे घर सोडून वेताय रस्प्यातान सांबाव घर गोवाचे वडा दोबाच्या साकळामी सोडलो तुम्ही दोगांनी काळजात तुमची एक केली पादवी गारान वचोऱ्यांनी पोवीत पुस्तकार बरोवन स्वर्गार आजा बुडयांनी सासनाक तुमकां एक केली सेपारार जावंक नेतो आमी नानी तू एक सोबीत फूल आमचे तूं बागीतले सोवीस वर्सां उपरांत उडोन वेता आमच्या वेंगेतले दोशी बांदले भोगूंक जाय बसूंक जायना उदकांतले दुसऱ्याचे आयकोन जिवी दुकान घाली नाकाय सुखांतले सोपनाक वारी जी काजारी तुम्ही आयस्ता तुमच्या सोंदिराची सुकाणे तुमच्या आतान सदां चला तूं मोय मोगान ओडिलांक दिवन मान पाट बरे तुफान आयल्यार समजा धाडला म्हणून देवान नानी तूं आमची गिरेस्ताय तुज्या विणे आमी एक सुरी आमचे पासोची दिना काय आयतान जेन्नोटोचे जबाबदारी शेगोणाची तूं देवी जावन दिसपा तुजो तुजो पुजारी शोली आजता तुज्या आतान आमची दोयेची जबाबदारी मागता आमी देवा लागी तुमकां सबार देण्यांनी बोरू वाट विघ्नां येवची आसल्या देवान पांया पोंदा दोरू वायट तुफान उप्रासल्यार ताळांत मोगाचे जिताचे तारू आज सगळो तुमी हांगा हाजीर जाल्या तुमकां सगळ्यांक तुमचो मोलादीक वेळ पेड्यार करून हे आमचे खुशालकायेंत तुमी भाग घेवंक हांगासर हाजीर जाल्यात म्हणून आमच्या सोयऱ्यांक शेजाऱ्यांक म्हज्या इश्टांक इश्टिणीक
आणि आज सगळं कारभार करतल्यांक एका खेरीत भाशेन फादर मायकलाक आनीक पॉल कॅट्रसाक आनी तशेंच आमचे म्युझिशियन A26 आनी चुको नासतना बाब नॉर्मन आनी ताची सांगाती आनी नॉट लास्ट द लिस्ट मिस्टर एलन पिंटो तुका सगळ्यांक देवा लागी मागतां आमी तुमकां सबार देण्यांनी बरू वाट विघ्नां येवची आसल्या देवार पांया पोंदा दोरू वाट उफां तुमचेर उप्रासल्यार ताणांत मोगाचेतारू आयज सगळो तुमी हाजीर जाल्या तुमकां सगळ्यांक हर जाणताल मुट्टा देव बरें करूं a very big hand ladies and gentlemen that was so touching